हरसिल्ले जावं देवाच्या नामोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, कुलशेखर सोरोनासच्या बायबल कन्व्हेन्शन फादर डॉमिनिक वेलनमॅन आणि सोलोनच्या हिलिंग अँड डिलिव्हरन्स सुटकेच्या या रेसो आज निमानो दीस जावन आसा. आज आयतार देखून जायत्यांको अवकाश आसा मोगाच्यानो. काल शेनवार जावन आसलो, सोमारा एग्जाम आसा म्हणजे चेडवाक. पूण काल हांव सकाळींत 8 वरार भितर हांव कुलशेखर ताका आपोवन गेल्लो. काल म्हळ्यार ती एक डिलिव्हरन्स प्रेयर आसल्या म्हज्या भुरग्याक. ते जोडून घेवचें म्हणची म्हाका आशा आसली. हांवें जोडून घेवचें म्हज्या भुरग्याक म्हज्या पत्नीक आपयलें. ताका इस्कालाचें काम आसल्या निमती ताका येवंक जावना. पूण म्हज्या आवयक 80 वर्सां जालीं. तिका 80 वर्सां. डॉक्टरान तिका कॅन्सराची पिडा आसा म्हूण 2 वर्सां फुडें सांगलां मोगाच्यान. हांव तिका जाल्यार तिका हांव आपोवन गेलो आनी सकाळीं गेल्ले हांव तिका एक 12 वरांचें येवची वेवस्था केली. आनी 12 जावन ती 80 वर्सांची कॅन्सराच्या पिड्यांत आसा म्हूण काल सांगिल्ली. आनी गेल्या त्या थोड्या दिसांनी विशेश दूख आसा तिका म्हणटाली. तिका तसल्या व्यक्तीक हांव 12 जावन सांजेर 8:30 म्हणसर थंयसर आसलो. आनी उपरांत राती कान येवन घरा पावतना आमी सुमार 11 वरां उतरल्यांत. आनी आज ती परतून येता. म्हज्या धुवेक फाल्यां एग्जाम आसा. पूण आज हांव म्हज्या धुवेक आपोवन व्हरता. म्हज्या मिसेसाक मस्त कामां आसात. पेपर करेक्शन तें पुरे कामां आसात. पूण ये म्हूण सांगल्याक आज ती येवन आसा. काल आयिल्ले आज येवन आसा. सुलभ आयचें न्ही. म्हाका बरें जोडीचें जाल्यार त्याग करीचें पडटा. म्हाका गोत्ता म्हज्या भुरग्याक एग्जामांत फाल्यां एक 15 मार्क्स 20 मार्क्स 25 मार्क्स 30 मार्क्स उणें मेळ्ळ्यार कांय जायना. पूण जिनियेच्या एग्जामांत तें फेल जाल्यार देखून हो सारको वेळ ते आतां 7वेंत आसा. म्हाका आतां गोत्ता आसा हो वेळ जावन आसा. ताका त्या सर्गींच्या जानवायान भरचेच आसलो. मॅथ्स, सायन्स, सोशल, हिस्ट्री तें फाल्यां शिकोवंक अवकाश आसा. वर्साचे 365 दीस आसात. पूण असले अवकाश वर्साच्या 365 दिसूय मेळनात. फुडास दवरया. प्रायोरिटी इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. म्हाका सैतान म्हळ्यार आमकां न्हिजोन सैतान काले देंवन काले आमकां गोतूच ना. मोगाच्यानो आमची मोत दाड्डी जाल्या. गोवळ्यांची शेळयांची मोत दाड्डी जाल्या. आमकां सैतान म्हळ्यार खाली एक जोक ना. धाकटे आमरी करता आसतना खंय न्हिदल्यार लांब शिमटी घालून तुज्या खानान पुटू पळोवन घेवन येता. तोच जोक सैतान म्हळ्यार नाटता पळय डान्स करून तुका नाटता पळय खाळो जोगलो घालून नाटकान पळयलो तोच जोक सैतान म्हळ्यार. न्हय मोगाच्यानो. सैतान ग्रासूंचो तसलो आमकां. देखून सैतान म्हळ्यार खालें विखाळ तरान मनीस जावन आसा. बोव मारता आंक रडटा बांदून घाला. तो सैतान न्ही मोगाच्यानो. ते एक रूप जावंक आसूं पुरो. पूण जायते फावटी सैतान सोबीत बुदवंत उद्यांनी बिझनेसांनी ग्रेस्तकायांनी समाजांत नांवांनी धार्मीक जावं पुरो बिस्प याजक प्रिचर रेतीर दिवचो सेवा करचो. मोगाच्यानो आमी सक्कळ एका रितीन देंवसराच्या धांवलेक दिसान दीस दिसाची 24 वरांय वी आर अंडर द सर्विलन्स ऑफ either the Holy Spirit of God or either under the vigilance of the demonic spirit. This is the reality. काल फादराबांनी तेंत सांगले जावन आसा. कालें करता सैतान आमच्या जिणेंत.
सैतानाचे प्रमुख उद्देश कसलो सैतानाचो प्रमुख उद्देश मोगाच्यानो आमकां पिडा हाडचो न्ही आमची ग्रेस्त काय काडचो न्ही आमकां काम मेळनातल्या बरी करचो न्ही आमकां भुरगीं जायनातल्या बरी करचो न्ही आमकां काजार सैरीक मेळनातल्या बरी करचो ते दॅट इज नॉट द प्रायमरी गोल ऑफ द इवल वन द प्रायमरी गोल कितें म्हळ्यार आमी देवा सरशीन नातल्या बरी पळोवचो आमी देवा सरशीन नातल्या बरी पळोवचो देवाच्या संबंधान नातल्या बरी पळोवचो आमच्या कडल्यान तो सगळी मागणी करयता आमोरी करयता तेर्स करयता मिसाक वरयता आनी काले करयता आनी काले करता आनी काले करयता पूण देवा तें संबंध द लव रिलेशनशीप विथ गॉड तें नातल्या बरी पळोवचो देव म्हळ्यार एक कलीग एक आयडिया एक कॉन्सेप्ट एक एक वयस मिसा वसाचे मरी म्हणाचे तेर्स म्हणाचे सक्रामेंता वसाचे पवित्र पुस्तक वाचीचे रितीरेख वसाचे तितले पूण देव म्हजो बाब आनी हांव तसो भुरगो जेजूची सोडवण म्हळ्यार काय ते वरयल्लें ताचें रगत खालें तो सॅक्रिफीस खालें ताज्या मुखार ताणें म्हाका जोड दिल्लें खालें तें समजनातलें बरी करचो सैतान जावन आसा देवाक बाबा बाबा हांव तुजो भुरगो तूं म्हजो बाब म्हूण देवाक पटलून धर देवाक कर ह्या संबंधान जियेन आसतलें बरी करचो सैतान जावन आसा म्हाका आज आमची सभा पळयतना आमच्यो इगर्जा पळयतना आमकां कळटा सैतान म्हळ्यार कितें गे म्हूण जेजू म्हूण सोमा नांव उलो करूंक जायनातली देव प्रजा आमी जेजू कित्याक म्हळ्यार जेजू म्हूण सोमा सांगचे जाल्यार ताका एक आध्यात्मीक सकत जायचें पोंटांनी काळजांतावन जेजू आमकां अनुभव आसा रेतीरे गेल्ल्या वेळार लोकांक जेजू म्हूण उलो कर सांगतना कश्ट होवचें ताळो येना 2-3 दिसांची रेतीर जावन देवाचें उतर आयकल्या उपरांत सोमान जेजू कालें देव कालें समजल्या उपरांत जेजू सर 60 वर्सां 70 वर्सां 80 वर्सां क्रिस्तांवान पोंडाक वचोन तयार जावन आसच्या त्या पारिपिकायच्या त्या प्रायरी जेजू म्हूण सोमा उलो करूंक जायनातल्या हजार आनी हजार देव प्रजाक आसचे तसल्यो इगर्ज आमच्यो पळया ह्या दिसांनी कारेजमाच्यो रितीरे जावन आसा सुर्गजांनी खालें सांगून आसा त्या जाग कशें सोमा आमच्या बापा सांगचें कशें सोमा नामान मुरये सांगचें कशें सोमा कुटुंबाचो तेर्स करचो मोगाच्यान आजुनी आमी आंतूत आसा ಎಂತ आनीकी सोमा आमचे बापा सांगूंक येना सोमा नामान मुरया सांगूंक येना सोमा सतमंत सांगूंक येना सोमा कुर्साची गुरकान घेवन आंतूत आसा सैतानान आमकां तितले मंद बुद्धीचे दाड्ड्या मोतीचे कण सोडला मोगाच्यान आमचे उलोवणे कसले जायचे आसले पवित्र आत्म्याच्या बळान कशें आमी एक सुटकेची जिणी जिवचें कशें आमी कुरपा वयर कुरपा समाधाना वयर समाधान शांती वयर शांती कशें आमी मिनिस्ट्री करचें कशें आमी गिफ्ट ऑफ हिलींग गिफ्ट ऑफ डिलिव्हरन्स गिफ्ट ऑफ वर्शीप द लॉर्ड कशें देवाची सेवा करची कशें एक देवाची प्रजा जावन कसो वो संवसार सर्ग करचे कशें आमचें कुटुंब सर्ग करचें कशें आमचें फिरगत सर्ग करचें अशा विशयांत आमी चिंता करी जाल्ली आमी आमच्या रेतीरेनी समेत म्हाका कोत्ता हांव जायत्या कडेन रेतीरे घेता रेतीरे समेत एक दीस सुमार 8,000 लोक जागे आसचे रेतीरेंत कशें सोमा नामान मुरया आमच्या बापा सांगचें ताज्या विशयांत शर्मा एका रेतीरेक हांव गेल्लो मोगाच्यान थिंयसर पयस तावन एका ह्या जागाक आपयल्लो
आनी लोक कितल्या रेतीरेक हजर जालो लोक थिंगसर आसात आनी सुमार 20-25 रेतीरे केल्या जावं पुरो ते ऑनलायन रेतीर आयकत आनी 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 हांगासर कशें आर्गां तुका सांगचें कशें होगडाप तुका सांगचें महिमा तुका सांगचें तें कशें सांगचें इगर्जेन तें कशें सांगचें कूट मात अय्यो कशें थँक्यू जिजस म्हणचें काल आमी करीचे आसले कसली क्रिस्तांवपणाची जिणी जियाली आसली आनी कसली जिणी जिवन आसा मनशान जेजू सांगता तें चाप्पे जाल्लें मीठ खंयच्या फायद्याक खाण माडा मुळाक उडोवंक तें चाप्पे जाल्ले जेवप आसा आमी माडा मुळाक उडोवंक दुसरो खंयचोच फायदो ना त्या प्रजेक दुसरो कसलोच फायदो ना त्या क्रिस्तांवपणाक खाली माडा मुळाक उडोवंक मात्र तें क्रिस्तांवपण हेब्रेव घरा बरयल्ल्या पत्रान सांगता आनीकी टू स्पीक टू यू द प्रायमरी थिंग्स विषाद व्यक्त करता आनी आमी आनीकी ही सैतानाची कामां म्हाकाचें न्हू साबेक इतल्या अंधकाराच्या साबाकान दवरले थंयसर उजो नातली साबाकान दवरले शेळमेडो तूं जेजू सांगता तूं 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 थंड जाल्यार हांव तुका सोंसता आसलो तूं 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 ऊण जाल्यार हांव तुका सोंसता आसलो तूं ऊन न्ही तूं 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 थंड न्ही तूं शेळमेडो हांव तुका वोंगता वोंका रे कोणा विशयान सांगलें हें कोण क्रिस्तांव न्ही तांच्या विशयान सांगिल्लें न्ही कोण कातोलीक न्ही तांच्या विशयान सांगिल्लें न्ही हे प्रोटेस्टंट पेंटेकॉस्टलांक सांगिल्लें न्ही आमकां सांगिल्लें तूं उणी न्ही तूं शेळोय न्ही तुका वोंगता ऊन नातली सभा ती सभा न्ही ती जेजूक न्ही ती सर्गाक न्ही आनी कोणें आमकां शेळमाडो केला सैतानाचो वांटो आमी परकोवंक सोकोंक ना मोगाच्यान आमच्या इगर्जीन पळय आसेक इगर्जीन मुखार वचून बसचें म्हळ्यार लज म्हणचें ते फारिजेवाची आनी सादुजेवाची पब्लिकानाची त्या हो पर्यंत पब्लिकान तो देवाळाच्या भायर आसून खाकुळटीन तें सांगिल्लें आज तूं इगर्जींत वचून मुखार बसनाका म्हूण त्या उद्देशान न्ही मोगाच्यान त्या वेळार त्या जुदेवाक ताका इगर्जेच्या मुखार वचून थंयसर मानाच्या बसकांत बसचें तांच्या देवाळांत तांकां तें व्हडलें म्हूण आसलें जाल्यार आज इगर्जेंत वचून मुखल्या बांकार बसचें म्हळ्यार लज मोगाच्यान उडास दवरया तितलें धैर्य जाय जे आज इगर्जेच्या मुखल्या बांकार वचून बसचें जाल्यार आमच्या तरणाट्यांक आज इगर्जेच्या मुखल्या बांकांनी बसूंक जायना इगर्जे भितरय बसूंक जायना आमच्या युवा जाणांक आमच्या भुरग्यांक आमच्या लोकांक मोगाच्यान लजेचो जागो म्हळ्यार इगर्ज लजेची बसका म्हळ्यार इगर्जेची बसका एक खांतारा सांगूंक इगर्जेन मोगाच्यान आमची तोंडां आमची काळजां खंयच्या रितीन आमी खांतारा सांगचे तशें सांगूंक जायना मागणी जायनाच आमच्या फिरगेजीन रेतीर जाली रेतीर दिवस याजाक निमाणें तें मीस नाकेर जातना बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे म्हणचे तें सोमा लोकांक सांगूंक जायना म्हूण सांगूं नासलो सच सांगूं नासलो तो सच सांगूं नासलो तो सांगूं नासलो ती सुरूतान निमाणी मुसर मागणी खाली आसा मिसान ती सोमा सांगून सच सांगूं नासलो पूण म्हजे सवाल कोणें ह्या अंधकारान देव प्रजेक दवरला कोणें ही देव प्रजा इतली शेळमेडीकान सोडल्या आनी आमी हें पळोवन कितें करना समाजा विशयांत दोस्ता घे आमकां हें
सा पेद्रू सांगता पेद्रूचें पयलें पत्र अध्याय 5 वाक्य 8 जागी जाया जागृत रावा तुमचो वैरी देंवसार गोरळस घालतल्या सिंहा बरी कोणाक गिळचें म्हूण सोदून भोंवता कोणाक गिळचें म्हाका गिळचें तुका गिळचें म्हज्या पत्नीक गिळचें म्हज्या भुरग्याक गिळचें म्हज्या आवयक गिळचें म्हज्या फिरगेचेक गिळचें म्हज्या देजीचेक गिळचें आमच्या याजकांक गिळचें आमच्या बिस्पांक गिळचें आमच्या बापसाहेबाक आमच्या कार्डिनलाक आमच्या पवित्र सभेक गिळचें कातोलिकांक गिळचें प्रोटेस्टंटांक गिळचें पेंटकॉस्टलांक गिळचें देवाचेर कोण विश्वास दवरनासता तांकां गिळचें दिसाचे 24 वरां गरज घालतल्या सिंहा परी वैरी देंवसार कोणाक गिळचें म्हूण सोदून भोंवता आनी आमी ताका गिळूंक सोडला आनी ताणें गिळिल्लें आमी पळयता आमच्या कुटुंबांनी आमच्या भुरग्यांनी आमच्या युवाजनांनी आमच्या सभेंत गिळिल्लें आमी पळयता आमकां सुटका जायचें तो पाद्रार सांगून आसता सेंट्राक मोगाच्यान थिंगसर ताच्या म्हयन्याच्या एका दिसाच्या हाका सुमार हर एका हप्त्या संवसारभरचे 20-25 हजार जण लोक येतात हर एका म्हयन्यात आनी ते खाल्याक येतात तो सांगता सुटके खातीर येतात देवा ते एक जायचे पवित्रपणांत एक जायचे दिया मोगाच्यानो तुजी व्हडली संपत्ती व्हडली ग्रेस्तकाय देवाक बाबा म्हणून उलो करचें स्वातंत्र्य आबा बाबा जेजू पवित्र आत्म्या ओ तो संतोष ओ तो ती ग्रेस्तकाय तुज्या ती ना जाल्यार तुज्या मांय ती तुज्या बाबा ती तुज्या भावा ती तुज्या भयणी ती तुज्या बायले ती तुज्या भुरग्यां ती तुज्या ती म्हज्या ती ग्रेस्तकाय ना जाल्यार हांव सैतानान म्हाका गिळण सोडला आनी यू नीड अ डिलिव्हरन्स सुटकेची गरज आसा कॅन्सर लागला एड्स लागला TB लागल्या आर मारल्या बिझनेस लॉस जाला मोगाच्यान तें वय ती सैतानाची बंदड जावं पुरो पूण ताच्यान व्हडली बंदड हांव सांगता म्हाका आब्बा बाबा हांव तुजो भुरगो तूं म्हजो बाप तूं म्हजो देव आय लव यू फादर Jesus, I love you. Holy Spirit, I love you. Oh, what a joy. Oh, Father, I want to be with you alone. तुझ्या सांगात बाबा म्हाका दुसरें कसलें सुद्दां बाबा I want to be on your shoulder. Oh, I want to be in your heart. Unless you become like a little children, तुम देवाचे राज तुमकां नहीं तुमकां मोगाच्यानो देवाक बाबा म्हूण त्या बाबाच्या पांया मुळांत हांव एक भुरगें जावन खेळना जर हांव देंवसराच्या हातांत आसा जर तर म्हजें कुटुंब म्हजी बायल म्हजे भुरगे म्हजी आवय म्हजो भाव खेळना म्हजो भाव कुवेतान आयलो गेले त्या जून जुलय ह्यो म्हाका चिर्क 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 जातालें कित्याक म्हळ्यार एक रितीर एक या म्हणटना तितली बंदड ती सर दुसरे नमनेच्यो तितल्यान पावस येता इश्त्यान भुरगीं तितल्यान तें इश्त्यान पिडा आनीक आले पूण म्हाका आयो ते खंय शॉपिंग मॉला येचें खंय मुंबय येचें खंय गोवा येचें खंय मैसूर येचें मोगाच्यान म्हाका तें पडोन वचून नासलें खंय एक जावन कुटुंब जावन येता निमाणे फाटी येच्या फुडें म्हजो भावाच्या भुरग्याक तो 5वेत आसा ताका हांव कुशीन काणयोन सोलोन वचून आसलो पुता कशी लागली तुका रितीर कालें जालें तुका विचारतना बापू थँक्यू सो मच
हांव चिंतून आहलो तूं काल्याक आमकां रेतीरेक वचून तितलें फोर्स करताय बापू. हांव चिंतून आसलो यू डोंट वांट अस टू एन्जॉय अवर हॉलिडेज, दॅट्स वाय यू वांट टू टेक अस टू द रिट्रीट. पूण आय थँक यू सो मच यू आसलेलें लिटल बॉय, ताका पाद्रा जावनची आशा आसा. तो म्हाका सांगून आसलो थँक यू सो मच. हांव म्हजी मम्मा आनी म्हजी दाडा न्ही जावन कितल्यागी म्हयन्या उपरांत हांवें तांणी सोमायेक आसचें पळयलें. म्हाका न्हू that little boy was telling me, I saw them smiling and I have not seen that smile in their face for a long time. Their smile was fake. तांच्या भितर मस्त दूख आसलें, बट आमकां संतोश करचे खातीर दे वर गिवींग ए फेक स्मायल. ती बेश्टी आसताली, तांच्यो हांसोत्यो फेक. आमकां कांय प्रॉब्लम ना म्हूण दाखोवचे खातीर दे वर पुटींग ऑन द स्मायल. पूण हांव रेतीरे वेळार म्हजी मम्मा म्हजी दाडा सोमा स्मायल करचे पळयले. थँक यू फॉर टेकिंग अस टू द रिट्रीट बापू. जिनी असो संतोष असतो, सैतान कान उडयता. जिनी फेक करता, संसार दाखयता. काम, घर, आस्त, बोदीक, कार, तुज्या कडेन तें ना, तुज्या कडेन हें ना, तुका तें मेळना, तुज्या भुरग्याक मार्क्स मेळोनात, तुज्या भुरग्याक बरें काम मेळोना, आनीकी चड ट्युशनाक वचचें, आनीकी मार्क्स काडचे, आनीकी स्टडी करची, आनीकी व्हडले अमेरिका, स्विtzerland, जर्मनी, आनीकी वचचें. पुराय दाखयता. पूण देवाच्या गोपांत हांव ना, म्हज्या भुरगें ना, म्हजो भाव ना, म्हजी भयण ना. देवाच्या संतोशान, देवाच्या समाधानान, देवाच्या पवित्र आत्म्यान, देवाच्या अभिशेकान, देवाच्या स्वर्गराज्याच्या कामांत म्हजें कुटुंब ना म्हणचें लिपोवन दवरता. दॅट इज द बॉन्डेज. That is the bondage. That is demonic. That is evil. येया मोगाच्यानो रेतीरेक येया. सोबीत दिसतात न्ही गे, कारां आसात न्ही गे, घरां आसात न्ही गे, मार्क्स आसात न्ही गे, रँक आसात न्ही गे. पूण देवा सांगता बाबाद, म्हज्या देवा, म्हज्या बाबा म्हणचो संबंद नासल्यार तुवें तुज्या भुरग्या खातीर कांय करूंक नाय. तुज्या बायले खातीर कांय करूं नाय. तुज्या घोवा खातीर कांय करूं नाय. तुज्या आवय खातीर कांय करूं नाय. तुज्या फिरगेचे खातीर कांय करूं नाय. तुज्या देशचे खातीर तुवें कांय करूंक नाय. तुवें ताका सैतानाच्या राजांत वागयलाय. जेजूक तो म्हणालो म्हाका नमस्कार कर, संवसाराचो सगळो वैभव तुका दिता. मोगाच्यानो इट्स अ सिरियस बॅटल. घीण सोडला. युरोपाक गेल्ले सांगतात, पाद्राप सांगतात, आयका थंयसर इगर्ज्यो इकून आसात, बारां जावन आसात, नायट क्लबां जावन आसात. लोक इगर्जेक वचना. अमेरिका आनी वचना. खाली म्हातारीं भुरगीं भुरग्यांक बॅप्टिजम दिनात. इगर्जेंत काजर जायनात, साक्रामेंत म्हणून वळखनात. चेड्या आनी चेडवान काजर जावचें मात्र सत म्हणचें वळखनात. धाकटी भुरगीं समेत हांव चेडो चेड्या कडेन काजर जाता, चेडवा कडेन काजर जाता. हांव चेडो न्ही. हा मोगाच्यानो सैतानान साबेक गीण सोडलां काल्याक की म्हळ्यार साबेन साबान उणींनी थंडीनी शेळमेडी जावन गेल्या.
आनी ह्या शेळमेड्या सभेक उजो जायचे आनी तो उजो तुजे तोंड पेटाचें आनी तो उजो पेटाचें जाल्यार देवा ती सत्संबंद आनी त्या सत्संबंद जायचे जाल्यार सैतानाक तुवें तुजे जिणेंतल्यान धांवडायचें. द लॉर्ड वॉन्ट्स यू टू बी ए डिलिव्हरर. इजिप्तांत इस्रायल प्रजा बंदत आसतना देव मोइशे कुशीन पळयता आनी सांगता म्हज्या लोकांक सोडूंक उठ. मोइशे सांगता ना म्हाका उलोवंक गोत्त ना, म्हाका तें हांव तो म्हाका हांव कांय न्ही. देव सांगता ना, तूं म्हज्या परजेची बोब हांवें आयकल्या, तांचे कश्ट हांवें पळयल्यात. सैतानाच्या त्या बंदड्याच्या हातूं आसत तांकां म्हाका आराधन करूंक जायना. ह्या देशांत तांणी म्हाजें आराधन करचें बरी ना. हे स्लेव जावन तांणी म्हजें आराधन करचें बरी ना. गुलाम जावन तांणी म्हजें ताका स्वतंत्र जाग्या हो नोर म्हणून मोइशे सांगता मोगाचें आज देव तुजें तावन आनी म्हजें तावन तेन्ताश येता. म्हज्या परचेक गुलामपणांतावन सुटय आनी तांकां म्हजें आराधन करची, म्हाका बाबा म्हूण उलो करची, म्हज्या पुताचे जग सोडून धरा म्हूण उलो करची, पळयतात म्हूण उलो करची. प्रसा कर कर तें कर आनी ताच्या खातीर मोगाचें हें जायचें जाल्यार आमी सुरू करचें. रितीरेक वचों, मागण्या वचों, पवित्र पुस्तक वाचून पवित्र पुस्तकाचें अध्ययन करूंक सुरू करचें. मोगाचें शेळमेडे जावचे दीस गेले. अंतकालार आमी आसा. उडास दवरया. अंतकाल म्हणून सुद्दां देवान सांगला. आनी काल पाद्राक सांगला अंतकालाचे 3 प्रमुख देंवसार. द स्पिरीट ऑफ लस्ट, कामुकपणाचो सैतान, आमाल पिवानाचो सैतान. आमचे फंक्शनां पळया, आमचे इगर्जे पळया, कळटा कालेंगे म्हणून. कामुकपण, आमाल आनी स्पिरीट ऑफ द वर्ल्ड ही संवसाराची माया. ह्या अंतकालाचे प्रमुख सैतान आमकां पळया, म्हाका पळया, म्हज्या कुटुंबाक पळया, म्हज्या फिरगेचेक पळया, म्हज्या देशेक पळया. कळटा अंतकालार आमी आसा गी. सैतानान आमकां ताच्या मोट्टी भितर अरण दिलांगी, जीण सोडलांगी. वयगी नेंगी सुटका जायगी. दोळे उक्ते केल्यार कळटा. मागया शुगर बगर नरिहार भगम रुबगर नामाकार्या री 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 री. कोणा धाडचें तो विसरलें प्रवाद्या. whom shall I send? रुबगर ना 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 ना. त्या सावालाक बापा तुजी आशा जावन आसली. कोणा कडेन ते सावाल विचारता ताणें सांगचें हियर आय एम. हांगा हांव आसा बापा, हांगा हांव आसा बापा. म्हजें कुटुंब आसा बाबा, म्हजी फिरगत आसा बाबा, म्हजी देश आसा बाबा. हांव आसा तुज्या परचेक अहंकारांत सुटोवंक, गुलामपणांत ती सुटोवंक, सैतानाच्या इजांतान सुटोवंक. बाबा हांव आसा, म्हाका धाड. बापाचे, पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवे आमेन. जय क्रिस्त. जेजू आमकां सर्वांक ताच्या विस्तार आशिर्वादांनी बरो आमेन.